मगे वेर्ना दुड़ापे हे गाँव आनी सगले वेर्ना चे पोरी भाट जो आंबलोर हिंगा जायती शेतकार हाई हिंगा फार्मिंग चोड आ आमगे शेतकार हिंगा पयले दोन पीक काटाले आता तेंक सपोर्ट करून आता तीन पीक देखून काडू लागले आता पयले थंय आमगे सगले शेत रोयलो हा हेज फाटल्या काळंगा कोळंगा रोयताय चुंवड रोयताय आनी सगले भाशेन वेजिटेबल रोयताय आनी हो लोक वसोन आमगेलो हायवेचे हे कितें सगल्यान चयला आमगे वेर्ना हे एग्रीकल हे वेजिटेबल आनी फ्रुट्स म्हण जाल्यार सारके फेमस आख्या गोंया खूंय गेले जाल्यार लोक येता वेर्ना थांबोता आनी ते कडेन फ्रुट्स वेजिटेबल घेता तांकां जायते प्रोब्लेम आसले इतलीं वर्सां हांव 17 पयलीं MLA जाले तेन्ना हांव हिंग येयलो आनी तेंगेले कितें डिफिकल्टी आसा त्यो हांवें आयकिल्ल्यो आमी कॉपेला मिटींग गेल्ली जायते फार्मर्स येयले आनी तेंगे एक इश्यू आसलो म्हणटा रोडाचो हो रोड नासलो तेंकां रोड नासलो म्हणटा रोड बांदा वयल्या मोदींच्या तीं वयतालीं पूण मोदींच्या गेले म्हणटरी ते चड बांदा लँड ओनर आसा ते मोदी होडी मारलो एकल्यान आनी दोन फाट देखून बंद केले तेच गुन्यांव करूंक जायना कित्याक तेगे मोदींच्या वयताय तो सदां सांगतालो सायडीन कर म्हूण आपूण सायडीन 1.5 मिटर दिता पूण 1.5 मिटर शेतकारांक घे हें करून आमी आमगेले थोडीं मारिया सांता जावं सारपांच लोरीन हीं सगळीं एकठांय जालीं शेतकारां भुगली गेलीं कोणाय बांदूय ते जायत जाणांक आसाय तेंगेली NOC गेली आनी हो रोड करपाक आमकां तेणें टायमींग दिल्लो हे तर पावसांत जायना जाल्यार आपूण आणको होडी मारतलो आनी हेजे मुखार आपूण तुमकां गाडी वो ट्रॅक्टर व्हरोन दिवपा ना म्हूण ताका लागून आमी ते रबल खंय मेळटाय थोडी माती मेळटा मातयेक लागून प्रोब्लेम जाता मेळनासलो डिले जाली ताका लागून थोडे डिले जालो आमकां पूण बिफोर मे पावस पडच न्हू म्हणे माया म्हयन्या आमी हो रोड स्टार्ट केलो आनी दोनी बांदा वयली 1.5 मिटर गेल्या शेतकारांगे 1.5 मिटर गेल्या आनी हो रोड आमी तांकां केलो आमी तांकां तेंगेली डिफिकल्टी आसली पयलीं बांयचेंय आसलेल्यो तांकां शॅलो वेल्स एक 10-15 वर्स उणी तेंकां पास जाल्ली पूण त्यो जावं करूं नाय आतां आमी पत प्रोसिजर करून तांकां अरावंड 45 वेल्स नवे कॉन्स्टिट्युएंट्स हिंगा म्हाका सद अरावंड 35 तरी आसतले ह्यो वेल्स मान दिल्याय आनी तेंगे कितें प्रोब्लेम आसाय ते आमी सॉल्व करताय लास्ट टायम मिटींगे आमी कोकलाको मिटींग गेले तेन्ना आमगे हिंगा 5 टोनी डिकॉस्टा होय आसलो आनी तेणें तेगलोय रिक्वेस्ट आसलो हो रोड करपाक तेन्ना तो आमच्या बारा आसलो आनी हिंग येयन बांदाचे येयन तेणें सांगलोलें आमकां रोड करून दी म्हूण आनी आमी प्रोमीस केलो तेंकां पूण NOC मेळनाय म्हूण हो रोड करपाक आमकां डिले जाले आमी कुमदादीकूय मागलो आसा कुमदादी आमकां NOC दिवपा आसा पूण आतां पयर थोडे दीस 4-5 दीस फुडें चयलें जाल्यार एक व्हिडियो सर्कुलेट जावपाक लागलो टोणी हो 5 इंगाचो हो आनी आरजी एकलो कोण एकलो आंबली बिकलो एस कोण येता दोया हाडाचो तेवतो हिंग कोण म्हणलो हिंग येयले आनी व्हडलें इश्यू करूंक लागले रोड कोताय एक प्रोजेक्ट येताय हिंग तो हिंग खंयच्या खंयची भाटां आसा सगळीं शेतां फकत बांद आसा हिंगा प्रोजेक्ट कितें करूंक मेळटा हे हो तेवतो आनी म्हणटा काम ना कितें म्हाका फकत खंय डेवलॉपमेंट कोता खंय काम जाता थंय वचून तेगेलें इश्यू करपाचें आडावपाचें फाटी आमी नुवें एक अशें कोणाय रिटेनींग वॉल पडलें थोडें वॉल तें एक 10-20 मिटर आसा अशें तें पडलें तें आमी कन्स्ट्रक्शन केलें पत्री कन्स्ट्रक्शन केलें PWD परमिशन घेयलें सगल्यांक गेलें पास केलें थंय येयलां आनी थंय ऑब्जेक्शन तेगेलें हांव न्हू तियात्र न्ही काम ना जालें तें खंयच्यान काम दिवपाक जाता प्रोब्लेम ना म्हळ्यार अशें करून लोकांक काम जाता इतें आडावपा न्हू लोकांक गरजे कामां हें काम म्हणटा इतें सारकें गरजेचें आनी टोणी सांगूंक लागलो हिंग रोड केलो म्हूण कांय ना कांय NOC दिलें ना शेतकारांनी NOC दिलें ना भाकरान दिलें ना कोणाक खबर ना आपूण 5 आसलो आपल्याक खबर ना म्हूण पूण हे चय चयलें जाल्यार हे चय तुका दाखयता तेणें सायन मान आमकां रेजोल्युशन घेवन धाडलो आसा ऑक्टोबरा म्हयन्या 18 तेणें आमकां रेजोल्युशन घेवन धाडला आनी एकाय धाडला DRDAकूय धाडलो आसा हो रोड करपाक कच्चा रोड कोराय म्हूण म्हळ्यार हें खबर ना आतां तेणें आपूण NOC दिलो आसा म्हूण रेजोल्युशन घेयलो आसा म्हूण शेतकारांक चय NOC आसा कितल्योच आमी शेतकारांल्यो NOC गेले कोण लँड ओनर आसा तेंगल्यो NOC गेले आनी कायद्यान केला ताका लागून हांव सांगता अशें करून डेवलॉपमेंट पड कितें जाता तें आडावपा न्हू आनी चड करून शेतकारांक चड कोणें इतू वर्सां सपोर्ट केलो ना आमी आतां आमकां जाते भाशे कोता हें डेवलॉपमेंट कोत्ता तें आडावपा न्हू आनी टोणीक सांगता हांव टोणी तर तुका हें रेजोल्युशन तुका ना पंचायतान जाल्यार मोको आसा हें यो आनी व्हर आनी अशें करून लोकां बेश्टो लोकां मदीं उजगाय नाका हीं केस्तां करूं नाका जाल्यार शेतकारांक बरे भाशेन जेयन दी तेंगे शेत रोयन दी आनी तेंकां बरे भाशेन रावं दी म्हूण हांव मागता सेकेंड टेन्युअर म्हजो आनी हो प्रोब्लम जो आसा लास्ट 15 हांव जाणटे भाशेन 15 इयर्स एन अबाव हो प्रोब्लम चालू आसा आनी तेन्नाय हांव पयलीं 8 दीस सरपंच आसलो तेन्नाय हो लोकांनी हो प्रश्न दवरलेलो तेंगे प्रश्न हो लोक जो आसा दुळापेचो आनी अरावंड दुळापे असो मेजॉरिटी फार्मींग करताय आनी शेतां ती हिंगेली सारकी लायवलीहूड आनी ते रस्त्या लागून पयलींसून मागताली सो आतां पयलीं जावं ना आतां कितले इयर्स जाले एज इयर्स वेंट बाय आमगे पंचायतीनूय रेजोल्युशन घेयलोलें
वॉर्ड मेंबर वाड्याचो पांच आहा तेणें रेजोल्यूशन मिस्टर टोनी डिकॉस्टान घेतलोलें पयलीं सो तेणें फॉलोअप तें एम एल ए कोड जबर जा केलो ना आनी तें उरलें आतां हांव सरपंच जायत सावन तेजे हांवें आमगे एम एल ए कोड फॉलोअप केलो आनी मेन प्रॉब्लम जालो तो लोक परत परत पंचायतीन येतालो पुलीस स्टेशनार वयतालो एक मनीस हिंगा एकलो फार्मर हो बांद ब्लॉक करतालो हार्वस्टींग टायम थिंग बुराक काडटालो हॉर्न मान दवरतालो आनी बायक पासून वचपाक वाट आसनासली लोकांक लोक मागीर पंचायतीन येतालो पुलीस लोक फ्रस्ट्रेट जातालो फार्मींग करपा पासून कित्याक मेजॉरिटी फार्मर्स हिंगा सो प्रॉब्लम जाताले आमी तेका जायत पाट रिक्वेस्ट केले सो तेय ओनरान दिले एक दोन पाट दिले आमकां तेगे एलाव केले पूण लास्ट टायम थोड्या म्हयन पयलीं तेणें ब्लॉक केलो त्या दोन आमी आपयलें इन्स्पेक्शनाक आनी आमी पंचायत येयलोली इन्स्पेक्शनान तेणें आमकां वॉर्नींग दिलोलें एपार्टमेंट लास्ट दिता आनी तुमी तर कोण ना आपूण आपणा बंद करतलो मागीर आपणा सांगना हय मागीर आमी एम एल एक एप्रोच जाली बाबा एम एल ए विल्फ्रेड दिसाको मागिलें कितें भाशेन खंयचेय तरी फंडाचेर कित्याचेर हे वाट आहा ती पयल सद्या तरी कच्चा जाल्यार कच्चा कितको जाता तेश कोन कर म्हूण तेगे कॅपेसिटी आमी मागिलें आनी तेणें आमकां उतर दिलें आपणा जाता तितू बेगीन ट्राय करता मागीर पावसा पयलीं आनी हांव चोयत त्या भाशेन पावसा पयलीं आमगे एम एल एन खंय सावन माती बिती हाण रबल हाण हो रस्तो तयार केलो ना म्हूण ना वयर सकोल आहा बिकॉज इट इज अ फस्ट रेन्स एज द रेन्स गो बाय इट वील बी परफेक्ट आनी थोडेशे वस्तू उरल्याय सकोल देव मात मॅकनिजम म्हणटरी सगळीं मशीन येतली खंय सगळें देंवपाक तें सगळें उरलो आहा काम तें आमी करतले आमगे लोक लोकां नांवान भेंडेच्या सगळे फार्मर्सां नांवान हांव आमगे एम एल एक देव बरो कर म्हणटा की हांव एज अ सरपंच आसतना तेणें हो रोड दुळापे वाड्यान केलो हे शेतकाऱ्यांक आनी हो शेतकार जायतो फायदो काडटली कित्याक हिंगे काणगां मिणगां रोयली मोटरी ती व्हरपा तें पिकअप गाडी हाडूंक पडटा प्लस सगळीं मशिनरी देंवपाक पडटा तेजे पयलीं बाबा शनान बांय घालून दिल्याय थिंगा सो फार्मिंगा आमगे एम एल ए जाता तितूंत बुस्ट करता ही इज ऑलवेज आफ्टर फार्मींग आय एन एप्रिशिएट हीज गूड वर्क अगेन्स्ट फार्मींग से दॅट द फार्मर्स ऑलमोस्ट 200 फार्मर्स इन दीस लोकॅलिटी हॅव बीन सफरींग फॉर द लास्ट 15-20 इयर्स सिन्स we have had to resort to vehicles to move stuff up and down. The result has been this, what is a traditional path, has now become a path for vehicles, and they are destroying the existing bans, and they are destroying people's coconut trees. Now this is all to absolutely no point. All we have asked for last 15-20 years, we have been begging. MLAs are coming, MLAs are going. And we are only asking for a 500-meter road to service everybody in this locality. As you can see, this is one of the really beautiful, lush field areas. And I don't know, people are circulating rumors that there is some property development going to go on, and somehow God knows what is supposed to be coming up. In a 500 meter road, is that possible? And we are all farming, we are growing vegetables, we are in Durap is famous, this area is famous for so many good crops, and people are now coming back to the farming. Our Prime Minister has said farmers have to be given every assistance so that they can carry on this work for the sake of the food situation in the country. So what is going on that people are just objecting and raising unnecessary problems? Please note, we are very grateful that at last somebody is doing something. Our sarpanch, we have been appealing to the sarpanch also. The sarpanch is over the years. Everybody says yes, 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 and nothing has been done. So I personally am very grateful because we have been last 2 years suffering from additional problem when one person has been just blocking the road. Just at the right time when everybody has harvested, he blocks the road. I don't blame him because his property is getting destroyed. Why should we all lose this way when this land is available? All we are asking, 500 meters, if anybody wants to walk down and see how much 500 meters is and how people will be grateful for this, and it will be such a relief to everybody in this locality. Okay. जायते एम एल एन गेले जायते पांचीन गेले जायते सरपंचीन गेले हो रस्तो जायनासलो आमगे शेतींग आहा थिंग सोडपाक आमकां जायत त्रास जाताले हे मनशान झेवियर म्हणटाय तेणें सद्दां फोंड मारतालो आनी लोक काडटालो आनी एम एल ए बगले वयतालो आनी आतां तो लोक पयल्यान गेला वयतालो आपल्या कांय रस्त्यार वचपाक जायना बुराक मारले फोंड मारले म्हूण सांगपाक आनी आतां तो वचना लोक एम एल ए बगले आतां तेंकां रस्तो मेळ्ळो सो रस्तो जालो तो सारको जालो ना म्हूण आमी जाणाय कोण करूं येत तेणी सारको केलो ना म्हूण तें म्हणटाय पूण करूं येत तेंच गुन्यांव ना कित्याक पावस पडला पावसांत तें बाय रस्तो सारको जायना सद्या तेणी
त्यांनी आमकां टायम दिलोलो मेया म्हण जाशी न्हुण्या रस्तो कोर म्हूण हो रस्तो करपाक तेणें टायम दिलोलो ताका लागून आमगे सगळें हें करून आमी रस्तो करपाक आयलो. सो आतां कितें जालां हो रस्तो करपाक म्हणजे आतपास पडली लोक सांगताय कोण पायप घायलें ती फाल्स घायलें पायप सारकें घायलें न्हय पूण पायप घाताय तेदोना हो लोक हिंग आसलोलो तेदोना सांगल्यार जाता न्ही ही पायप घायलें ती सारकें न्हय म्हूण आतां घायलें म्हणटी सांगताय जाली तर तुमकां पायप ती घान जाय जाल्यार पायपांय घान दितली पायपांय दुसरी भाशेन जाय व्हडली मोठें जाय मोठें घान दिताय तुमगे सगळ्यांक उदक म्हूण सांगताय. आतां येयल एम एल ए अशें फुडें हिंग मुखार डिस्कशन करतालीं बारकें पायप घायलें आनी अशें केलां तशें केलें म्हूण. सो आतां हांव सांगून दितां की पायप तुमगे थंय घायलें ती पायप घायलें ती दुसरे भाशेन घान दितले तुमगेली पूण हांव कितें म्हणा हे मनीस सांगताले ते मनीस हिंगाचे हेच वाड्यान दिले. सो तेणी तेन्ना एम एल ए तेमी कानां घायलां जातालें बाबा ही पायप हाडलें ती बारकेली ह्या पायपांतल्यान उदक वचपाना दुसरी पायप घालें म्हूण व्हडले इशू करपा नाका आसलो हो सारको व्हडले इशू जालो. दुसरी म्हणल्यार आमी हो रस्तो करता इलिगल म्हणटाय इलिगल न्ही सगळ्यांगे सायन घेयलो चोय मुको हाय आनी इलिगल रस्तो न्ही तो. सो हें हें दाखोवपाक गरज ना कोण शेतकारांक हांयें मुगे शेत हांयें थंय हिंगा मुगे शेताचे हांयें सायन मारलो आहा. सो आमी सगळ्या शेतकारांक देरां बोवन मिसीस मिस्टर रेबेलो आनी हांव लोकांगे देरां बोवन सायन घेयलोल्यो. सो हांव हें इतलें सांगता सो हे भाशेन दुसऱ्याचें इलिगल आनी हें तें म्हण नाकाय पयलीं जाण जावाय आनी मागीर म्हणाय. आं हिंगाचो शेतकार वेर्णाचो आनी इतलें वर्सां जालीं आमकां हिंगा जायते त्रास पडटाले जावं ट्रांसपोर्ट आमचो वचनासलो शेतां हें शेत आडेर कांसान आहा अशी बांद आसा आनी जायते त्रास पडले हिंगा ट्रांसपोर्ट वचना आनी जायते भाकरांगले त्रास जाल्यार आमकां रस्तो आसो ना. आमचे ऑनरेबल एम एल एन विल्फ्रेड डिसा बाबाशान हाणें हो रस्तो केला इतले वर्सां कोणा कडेन हो रस्तो जायनासलो पूण आयज तो ताणें हो रस्तो केला. हांव ताका कालजन सावन देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या शेतकाराच्या नांवान. थँक्यू. हांव रफाल दाकोस्ता आमकां दुळापेचो आनी मुगे सुमार 8-9,000 जमीन शेतां म्हाका कडेन. सो गेल्या त्या वर्सा सावन हांव फार्मिंगा भितर सोलपो तो पयलीं आमी कोताले जाय त्रास जाताले हिंगा एवरी फार्मींग इज इथ मशिनींग ट्रांसपोर्टेशन जावं प्लायींग लावपाचें हार्वेस्टींग. सो हांव एम एल ए बरें पर्सनली गेल्ले पाट गेल्ले त्या वर्सा वचून ताका बरो उस्कायल्लो तो भाशे प्रोफेशना बरें आनी तेणें ह्या वर्सा स्टेप घेयले आनी समजा तो बरो नीट करतलो आनी हेरूय गरज आसाय आमगे भावाल्यो देंवपाक चोडपाक मशिनी त्यो सगळ्यो करता हांव आदी फुडें तुका देव बरें करता करूंक म्हणटा.